सगळीं बी रावया. Samcu sumi, iku samcu mawar, iku samcu matis, iklo samcu diupa, puvitat mea furvi, shanti chamang pasar, sukli iku saucha, amka apol harlian, digu. Samcu sumi, ikut samcu mawar, ikut samcu matis, ikut samcu diba. Misacie intesą, zauna sa, aici disa, Inácio Fernandes. Amco bau ontorler, आमचं मोदलो गेल्यार एक म्हयनो बसता आनी आयज करीत आमी हे वेळार ताचे खातीर पवित्र मेस्तीची भेटयता. तेच परी आमचो पाखूर फादर जॉसली तो पाद्री जाल्यार आयज दीस ताचो तेजे यात्नीकपणाचो दीस. देवान ताका बिंचून काडलो एके फामिलींतलो आनीक सेवा करूंक आनी करीत आमकां कोलवेंच्या भाव भयणांक तो फावो जाला. अशे वरवीं करीत आमच्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक दोतोनीच्या एकरीत भाशेन तोदी काळजी घेता. ताका कुडी ओतम्याची भलायकी मागुया. ताचो बापाय सुर्गेचें सूख आनी ताची आवय मातशी दुयेंत आसा, तिका कुडी ओतम्याची भलायकी आनी सगळ्या देण्या खातीर दोनूय देवाक दिन वाचुया. आयचे नवेन आमकां उगडास कोत्ता भावार्थाची आनी उदीक ओडूक घेवंक आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक आमचेशी राव जेजू. आमी दुसऱ्यांक ओडूक घेवन भावार्थ दुसऱ्यांक आमी दिवंक जाय. जायते फावटी आमचो भावार्थ आल्ला जोल्ला. ही माडी घातली आमी भावार्थ तो आमचो माडये भाशेन घट्ट, पूण तो आलयला दोलयला आमचेर आकांत येयला तेन्ना, कोण आमचें दुयेंत जालें तेन्ना, कोण आमचो मेलो तेन्ना, केन्ना आमची सर्वीस गेले तेन्ना. पूण आमचो भावार्थ जेजूचेर घट करुया आनी चुकल्यांक सायबा भोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्पा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासोर पाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सर पद वेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, sumya kaklut ko, sumya kaklut ko. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोय पदवेदार बाप्पा जेजूच्या कुर्साच्या खुटा वरवीं तुवें आमकां तुजीं करून घेतलें आनी ताच्या पुनर्जिवणपणा वरवीं
शास्त्रांचे मोहिमेक आमचे तुवें मोर मारल्याय. इनास तुज्या पुताक हे जिवितांच्या सोर बांदपासान तुलो सुटोय आनी तुज्या विंचलेल्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगोंक ताका व्हर. आमच्या सुमया तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता राय चलयता देवा सासणांच्या सासणान. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, जें कितें बरें तें म्हजे भितर मुणगे म्हजे कुडीन तिकाण करून रावना म्हूण हांव जाणो. बरें हांवडेवूंक म्हज्या हातांत आसा खरें, पूण तें कशें करचें तें म्हाका कळना. तर जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना. बगर जें वायट म्हाका नाका तेंच हांव कोत्ता. म्हाका नाका तें हांव कोत्ता म्हणटूच म्हजें सोबें बिराड करून रावलां तें पातक तें कोत्ता हांव न्हय. देखून हो नेम हांव देखतां. बरें करूंक सोदता तेन्ना वायट म्हज्या हाता लागींच आसा. भितरले भितर देवाचे सुमती विशीं हांव संतोसतां. पूण म्हजे कुडीच्या सांद्यांनी वेगळोच एक नेम हांव पळयतां. तो गिन्यानाच्या नेमाचेर झुजता आनी म्हजे कुडीच्या सांद्यांनी आसा त्या पातकाच्या नेमाक तो म्हाका बांदून दवरता. कसलो म्हूण निर्मागी मनीस हांव. मरणाक वोंपलोले हे कुडींतलो कोण म्हाका निवारतलो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवाचे उपकार मानुया. देवाचें उतोरें जाबाब. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. सोगली म्हणुया तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. गुन्यांव आनी जाणवाय म्हाका दी, कित्याक हांव तुजे आज्ञाचेर पातयता. तूं कोरेंच बरो. तूं कोत्ताय तें सगळेंच बरें. तुजे नेम म्हाका शिकोय जाबाब. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या चाकराक बासायले ते परमोणें तुज्या मोगान म्हाका बुजोय आनी धीर दी. कोणवालायेन म्हाका वेंगोय आनी म्हजो जीव वांचतलो. कित्याक तुजे समतीचेर आसा म्हजो संतोश जाबाब. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्यो याज्ञा म्हाका कदींच विसरचो ना. कित्याक ताचे वरवीं तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. हांव तुजोच तर म्हाका निवार. तुज्यो याज्ञा हांव पाळूंक सोदतां जाबाब. तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. उद्गार गीत नंबर B10 आमी 6वो श्लोक गायतल्यो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Tuji kushi papa, papa makatakoy. Tuju amyang dunya makachikoy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लोका प्रमाणे
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान तुमच्या पेंटाक बांदात, तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवल्यो घेयात आनी आपलो दोनी लोक उत्सवांतल्यान परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावात. तसल्या मनशा परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जाग्यार मेळटी ते चाकर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंटाक बांदतलो, तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार वा तिसऱ्या पारार येयत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकर बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. मोगाच्या भाव भयणांनो, व्हड्या दोबाच्यान घणघणान आमी ही माडी केली, हें फामाद केलें की आमी आसांव म्हणून तोयरेक हे पोरबेक आमच्या मेरेन शेजूचे. आनी माडी जशें हांवें सुरवातेक म्हटलां आमचो भावार्थ दाखयता, ती माडी उबी वेता, पालता दोलता, मोडना, तेच भाशेन हो आमचो भावार्थ. सगलीं आमी क्रिस्तांवां हांगासर एकठांय जाल्यात. आनी क्रिस्तांव म्हणगे बातिस्मा बी जेजू क्रिस्ताचो शीस आनी ताच्या मोगा पासत आमी आमचो जीव दिवंक तयार आसांव आनी आसूंक जाय. आनी जेन्ना आमकां भायर दवरले ह्या दारा भायर, तेन्ना पाद्री येवन विचारलें, ह्या भुरग्याक तुमी कितें मागतात, कित्याक काडलां? आनी आवय बापायन सांगलां, आमी बातीस हो भावार्थ मागता. आनी भावार्थानूच आमी ह्या भुरग्याक भितर काडटा. भावार्थानूच हें भुरगें वाडटा. भावार्थानूच तें जेजूक आपल्या कारसांत घेता. हेच भावार्थानूच तिरावणेच्या संस्कारान खरेंच मुसार संस्कारता, जेजूच्या गोबाय जाता. आनी शेकी वाडटकच गोराबो घडून हे संवसारांत भावार्थांचे येल्या उपरांत आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, जेजू आमकां आपोवंक येता, व्हरोंक येता. जसो आमच्या भावाक इनासा व्हरोंक येयलो, तेच भाशेन आमकांय व्हरोंक येतलो. आमी सदांच भावार्थान तीर गोठ रावंक जाय. ही वात पेटलेली जी आमी घेतलेली आमच्या बातिस्मान, ती आमी पेटलेली सांबाळूंक जाय. जी कुरपां आमकां दिलेली ह्या बातिस्मांत आमचें उदक ओतून, तेल लावन, धवी न्हेसोवन घालून ती आमी सदांच निर्मळ सांबाळूंक, एकरीत भाशेन आमचो भावार्थ आमी जिवंक आनी दुसऱ्यांक तो दिवंक आमकां हे करीत आयज जेजूस आमकां ह्या देवमिरांत आपयल्यात. मोगाच्या भाव भयणांनो, भावार्थ म्हणल्यार कितें? बांदून घेवप, सोत बांदप, आगोड वस्तूंनी आमकां दिश्टी पडा गोमोना ती. आदल्या तेस्तामांत म्हाका मेवता अब्राहम, हांव ताका म्हणटा भावार्थाचो बापूय. कित्याक? देवान भासायलें ताका की तेजो संवसार वाडयतलो, चडयतलो, पूण एकूच भुरगो जाता ताका जाणटे पिरायेर. आनी त्याच भुरग्याची तोमरा बॅट कोर, ताका मार, आपणाक बॅट कोर. फाटीं सरोना. देवान सांगलें अशीं संवसार वाडयतलो, पूण बेको भुरगो जालोलो, ताका मार म्हणटा. वता तो दोंगरार मारूंक, आनी मारूंक सोदता, पुरो तुजी बॅट म्हाका पावली. भावार्थाचो बापूय. पूण आमी जाणा कोण भाशेन साबीन माय सांग जाय, भावार्थान सोत मानतात, आगोड वस्तूंनी बांदून घेतात. आनी हे भाशेन हो भावार्थ आमकां आमच्या जिवितांत रेता, रिगता. सगळीं आमी भावार्थी. आमी जेजूचेर आमचो भावार्थ आसा. आनी हेच खातीर कितलो लोक एनसानी येता हिंगा. ताका एनसानी ते फामाद दिसा येवंक मेळोंक ना. येतात हे जेजूचे माशिशी. कित्याक येतात?
एक मागणी येतो जेजू ओडटा हाडटा जेजूचेर बाबार्थ आसा आनी बाबार्थान केलेले मागणे परो वचना बाबार्थान केलेली मागणी आमची गोट म्हटल्यार आमकां देवाचेर विस्वास दवरप आनी कांय ना विस्वास दवरप हाजे खातीर आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांव जीव दिवंक तयार बाबार्थ आमकां व्हड बाबार्थूंचो आयचो कालचो सांव फ्रांसीस शावेराचो आमी अशें म्हणून नारे गाजयता आनी हे सांव फ्रांसीस शावेरान जेजूक परगटला आनी कांय ना जेजूक परगटला जेजू माज केला जिविताचो आमी सगळीं आमची मागणी कोत्ता सांत आंतोनीक मुखार घालता सांत फ्रांसिस्काक मुखार घालता सांत सेबास्टियान मुखार घालता साबीर मायकू मुखार घालता आनी निमाणें म्हणटा तेच क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो माज जेजू क्रिस्त आमचो सेंटर जेजू क्रिस्तांत आमचें आख्खें जिवीत रेवडायलां आनी तो जेजू क्रिस्त आमच्या खातीर मनीस जालो तो जेजू हो बाळोक जेजू धाकटो भुरगो जालो आनी खरीत भाशेन हांगासर ह्या दोरयांत खरेंच म्हण मेळ्ळो कालूच रेजिस्ट्राचेर तेची खबर येयल्या ती वाचलें जाता ती इमाज ती मेवलेली ती इमाज ती रासोल आसा ही मागीर आमच्या पुर्वजांनी जायते त्रास काडले जायती चिठी बरयल्यो पुर्तुगाला लागून बरयल्यो ती गोश्यार उदक जालें मागीर तांणी ही दुसरी इमाज करून दवरली आनी जेजू हो आल्तार प्रिविलेज आल्तार तो ब्रेस्ताराचो मागणी करपाक प्रिविलेज बाबसाहेबान प्रिविलेज दिला म्हणजे आमचे पात कलोवंक बगसोताय मागून जेजू लागीं तूं बाबार्थू जाव आमकां आनी कांय नाका बाबार्थ जिवो करुया ह्या दिसांनी हे पारेकार पिडेक लागून फुडें आमचो बाबार्थ हाडला जाय कित्याक आमचें सदां भाशेन कामां चलनात सर्वीस ना भुरगीं सारकीं इस्कॉलाक वचनात आमचो बिजनेसूय पडला आनी आमी कितें जाताले हांव निराशी जाता ना जेजूचे बाबार्थ करुया सायबा आमचो दिसा दीस फोटोग्राफ आमकां दी दादोश जावया दिसा दीस फोटोग्राफ आयचे आमकां दी फाल्यांची देव पळयतलो असो बाबार्थ आमचो गोट करुया बाबार्थान आमी जियोया एक दीस आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत हो बाबार्थ रंबोवया आनी कोरी क्रिस्तांव आमी जावं म्हणजे देवाचेर पातयेवन हो जेजू आमकां दितलोच कितें दितलो ताका जाय तें दितलो म्हाका हें दी तें दी तें दी तें दी म्हणून हांव मागता मागप म्हटल्यार देवाचे कुशेक राजी जावप मागप म्हटल्यार दोनूय देवाक दिन वाचप मागप म्हटल्यार आमच्या जिवितांत देवाक आर्गां दिवप आनी मागप म्हटल्यार आमकां गरज वस्तूय घालप हें सगळें आमी करुया आनी आमकां ह्या दिसा करीत देवाची कृपा मागुया उदीक उदीक तयारी आमी जावया तेचे परबेक तो जेजू आमचो बाबार्थ घट करूं आनी आमकां हे बाबार्थान जियोन जसो आमचे बाबाक हिना साकवेला तसो आमकांय व्हरोंक तो येतलो आमी सगळीं सोरींचे सुखाक या आनी साश्टें ह्याच जेजू बराबर सूख भोगुया आनी तें सूख भोगता आसतना आमी दितले अनुरोध बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सासऱ्यांच्या सासणांक तें सगळें आमकां पावोन सो उबी रावया आयच्या दिसा थोडी आमची मागणी सरया बापा मुखार घालुया आमच्या धर्मीक वडिलांनी क्रिस्ती बाबार्थाची आनी पवित्र सभेची शिंकोवन आपले परशेक शिंकोवंक आनी ताचे बाबार्थ वाडोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया दयाल बापा आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आगोट प्रसिद्धी परीक्षे फायद्याक पडटले निर्णय घेवंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया बाबार्थाची वळख घेवपाची जबाबदारी आमकां सगल्यांक आसा तर आमी जण एकल्यान कातोल पवित्र सभेची शिंकोवंक आमचो बाबार्थ वाडोवंक आनी शिंकोवन दुसऱ्यांक शिंकोवंक बापाचो आदार आमकां मागुया आयज आमचो फादर जोसली ताचो पाद्री जालोलो दीस ताका कुडी आत्म्यांची भलायकी आनी पवित्र आत्म्यांची शक्ती आनी ताच्या
घरच्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची गागत कर. आयज आमचो भाव मेल्यार 1 म्हयनो बगता येनाच. ताका सुर्गींचें सूख आनी दुखेज फामिलीक हे जेजूचेरूच नदर धरून भावार्थान बुजोवन फावो कर म्हणून बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची गागत कर. सुर्गींच्या मोगाळ बापा तूं आमचो इतलो मोग कोत्ताय. हेच मोगान तुवें आमकां जेजूक आमचे सभेन धाडलोय. आमचो भावार्थ वाडोय. भावार्थान आमी शिवंक आनी भावार्थान आमी मरूंक आनी सासल्यान सासल्यान सुखाक आमी सगळीं पावूंक हेंच आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुझ्या भुवीन दोळ्या मुगार बाबा इकुचुंडो दोवो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितर लिपतात कोणयो तुझी जेजू सोवे सगळी किरकोळपातकी भुरगीं तुजी गोवाच्यो कोणयो उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे सांगे जेजूचे मुर्शा बाबान भयणानो ह्या मुर्शान तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र विचार सर्वेस्पर मानून घेवं. वाल्या बापा आमी मरोन मोहिमेक पुनर्जीवन जावचे खातीर जेजू कुर्सार मेलोन पुनर्जीवन जालो हो ताचो वाकाणेचो आनी फारीकपणाचो योद्न मोहिपासान बांदून घे आनी ह्या संवसाराक कोंतलेल्या इनास तुज्या पुताक मोहिम जिविताक उठून व्हर हेंच आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आनी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवा आसूया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोद पदवेदार आनी सासण्याच्या देवा सोल कार्य सोडटांचे सो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो मरण आमच्या पातकांक पावो जालेली शिक्षा तरी तुजे कुंवळायेन जेन्ना पातकाक लागून मरणाच्या कांसाक आमी सांपडटा तेन्ना तुजे क्रिस्ताच्या सोयतान आमची सोडवण जाल्या देखून ताच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयता देखून सुर्गींच्या देवतान भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Nel barazzo sorvespor tu Surgani sausar bolla tu já foi bovan surgi tu casoi sorvespor a cenovi et atacasoi surgi tu casoi बापा तूं खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून येदेणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सरसूंक वेच्च्या आदी जेजून उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर म्हजी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिले आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात तांतलें पियात म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोरोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या कुडासाक करात Bavartaca găt părgătoia Sâmia Jesu ami hondo kada Ali ikasite pieta Title pati tu voi bovaniu sun Ami duce moro purgota बापा जेजूच्या मरणासान पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मासमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून मागता सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्कू आमच्या पाप साहेबाक फिलिप नरी आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्यांनी कांवरगां बरोबर तिका पृथ्वीमोगान वाडय सर्वेस्पराच्या चाका इनासाची काकूत कर तेके संस्था झापून वेल्यार एक म्हयनो बोलांटा जसो पवित्र नांव वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसो जेजूच्या जिवनपणान तुवें ताका वांटो दी आनी पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबान भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आनी आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता आंकवार मुरी देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्योन सुसे भाग्योन दोरदूतान सोळकांनी तुका मानवल्यान तें सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर तेच तुज्या पुता जेजू वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वोंदो आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सर्वंडारान आमकां मागोवंक शिकयलां हेंच मागणें दीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी सवकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दीस पडक रायसायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कोण्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वंशान ट्रॅक जावं तर आमकां तुजे उदार काकलोती सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका कोठान सांबाळ सशी येताय राजो चलयताय सासऱ्यांच्या सासणां
सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सगळे असो एकामेकाक घरमाकाची शांती दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमची कामको. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमची कामको. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. Semeia Jesus Cristo, tu sicura raccolta mission vetau, che amche sotti en castarina sau, am sotmen to sincuri, bola crocot. Os menin Jesus, kostok sosun melo, जीवन salo, आणि आमचे जिवितांत येता आमचो बाबार्थ जीव करता जिवे बाबार्थान आमी शिसू घेवंक तयार जावया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटात ती त्या शिडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. तुझी 말 무정 내방 참디나 모자오며 tu에 gloss magaratay tu에 gloss adadiday tu에 gloss magaratay tuwe glosada diday tuwe glos moje kodo tuwe glos mosotaro tuwe glos mosokilo tuts maka tirkot kontai tuwe glos moje korlo tuwe glos mosotaro tuwe glos mosokilo tuts maka tirkot kontai Sorves po raja gopal Chandra tu moja otmya Tu iglos mosot sodam Murva so ali viswat Tu iglos mosot sodam Murva so ali viswat
mosokilo tuts maka tirkot kurtai tu eklos mochi kordo tu eklos mosotaro tu eklos mosokilo tuts maka tirkot kurtai प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, सासऱ्याच्या जिविताच्या संस्कारांत वांटो घेतल्या उपरांत विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. इनास्यू आमच्या बाबाक रित्मेर तुज्या कोरारान तुवें वांटो दिलोय, तशेंच आतां हे संस्कारा वरवीं ताका पोर निर्मोळ करून जेजून जोडलेले सुर्येचे शांतीन सासणांक ताका वांटो दी. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी स्वर्गीच्या देव बापाचो, देव पुताचो आनी देव इस्पीर सांताचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्यांचेर पडूं. शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. वचून येयात. देवाचे वळखकार. Baruch Jesu ogar amco, uswa sorga samsaraco, to sama sobe staco, ursor mona noke raco, to sama sobe stanzo, ursor mona noke raco. Baruch Jesu taro kamco, sasna rosto burikutaco, tu kami soda soico, sasna raja tuka bokso, tu
बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. म्हाकाच्या बाबा भयणानो, आमी दोनूय देवाक दिनवासल्यान आनी दिनवासाचें बलिदान भेटयलां इगोर्जेंत आमच्या भावाच्या देण्या खातीर. तो एक देणें जालो पयले सुवातेर आपल्या आवय बापायक, आपल्या भाव भयणांक, आनी खरी देणो जालो आपल्या पोतिनीक, आपल्या भुरग्यांक, आपल्या सोयऱ्यांक, इश्टांक. आनीक ह्या संवसारांतलो तो गेला मरणा अंतरला. आनी हे वरवीं सासणाचें सूख ताचें सुरू जाल्यार 1 म्हयनो बोलांटा. आनी हे सासणाचें सूख ताका मेळूंक जर आसून ताका फावो जावंक ना जाल्यार हांगासर आमी आयल्या. ह्या फोंडान ताका घातला. जेजू जसो 3 दिसांनी फोंडांतलो उठलोलो तेच भाशेन आमचो भाव जिवंत जातलो आनी जिवंत जाल्या दिसा कुडी आत्म्याचो सूख भोगतलो. हेंच मनान धरून हे वेळार आमी आमची थोडी मागणी घालुया. जेजू आसलो थंय पावतोच ताका पळोवंक मारिया ताच्या पांय पडली. तिणें म्हटलें, सायबा, तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. मारयेन आनी तिचे सांगाती आयलेले ते शिदेव रडटाले तो पळयोवन जेजू कोणत्यो बरी जावन आपुणूय सगळो तडतडलो. ताणें विचारलें, ताका तुमी खंय घातला? ताणें सांगलें, सायबा ये आनी पळय. जेजू रडलो. देखून जुदेवांनी म्हटलें, पळयात तो ताचो कितलो मोग करी. पूण ताचे भितरल्यान थोड्यांनी म्हटलें, ताणें कुड्ड्यांचे दोळे उखडले तर ताचें आका मरणांतलो निवारूंक जायनासलो. हो जेजूचेर बाबार तीर दवरून तेचे भयणीन म्हटलें, वय सायबांक सोत मानता, तूं पुनर्जिवनपणान जिवीत. आनी थंयच्याच बाबार्थाक लागून 4 दिसां फोंडांत घातलेल्या लाजाराक जेजून जिवंत केलो. आमच्या बाबाक जिवंत कोत्तलो. हे खातीर वेळार थोडी वेळार आमी आमचेच भितर सरुया आनीक आमचो बाबार्थ घट करून आमच्या बाबाक आनी दुखेस फामिली खातीर मागुया. बापा, इनास आमच्या बाबाक तुज्या पुत्राच्या जिवनपण बांटो दी. तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. म्हणयात, बापा, आमच्या बाबाचे अपराध चुकी बोगोस म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. बापा, आमचे मागणी आयक. बापा, हे निगीप जाग्यार पुल्ल्या तिल्ल्यांकूय सासणाचें सूख दी. म्हणया, बापा, तुजे लागीं मागता, आमकां आयक. बापा, हांगा एकठांय जाले आमा समेस्तांक तुज्या सुखान बांटो येवंक तयार कर. बापा, आमचें आयक. सगळे आमी एका मनान एका काडसान जेजून शिंगोलेले मागणे म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तायणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमची मेर्सेस सायबीन माय, तिका ताणें उलो मारलो आनी खरीत ताका देवासांव आसलें सायबीन मायचें. ती ताका जिबितांत पावली आनी मरणाच्या वेळार पावली. आमकांय पावतली. तिका उलो मारुया आनी पावगे माई आमकां आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार म्हूण तिका आमी कोतकोत्यान म्हणुया. नोमान मरे कुरपेन बोलले, सरस्पोस्ट सा पोस्त्रे मदें तूं सदव आनी सदय सो पुत्र जेजू. बागेवन मरे देवाचे माये आनी बाप्या खातीर इनोती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. हांवें प्रार्थुया. बोमोगाळ बापा इनास, आमच्या बापाक तुवें आपयलो बेलोय म्हूण आमी काळजांतान दूख भोगता. पूण ही तुजी खुशी म्हूण आमी सोसणीकायेन बांदून घेता आनी तुज्या पुताच्या पुनर्जिवनपणान ताका वांटो दिवंक वेला म्हणून पातयेवन रावता. आनी आमकांय बेगीन बेगीन तशें वयवून पावून मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या बोरवीं. सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभय. ही काकुतीन बोललेली माय आमची मेर्शे साबीन माय कुलो मारुया. माय काकुतीन बोललेले राणी
स्वर्गा संसाराचे सदांच्या मोगाला आसतले सांडुना कामाये मोगाचे पावमाये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपात पावमाये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपात आमची बुजवण दुखेस्त फामिलीक